आमी फोंडेचे म्युनिसिपालिटीन आसात। एक फोंड्यान एक चर्चा चालू आसा, तशेंच जे बाकीचे जे कावन्सिल मेंबर आसा हांचे भितर एक चर्चा चालू आसा की जे चेअरपर्सन आशिल्ले रितेश रवी नायक, जे सध्या चेअरपर्सन आसा फोंडे नगराध्यक्ष म्हणून आसा म्युनिसिपालिटीचे, हांगा एक चर्चा चालू आसा ती म्हटल्यार की एका वर्साचो प्रत्येकाक खंय एका वर्साचो टर्नओवर दिल्लो। सो एक वर्स जालें म्हणटकीर तेणें खंय तरी रिजायन जावचो आनी दुसऱ्या कोणाक तरी चान्स दिवचो। आनी आमी आयकल्या त्या म्हायती प्रमाणे अशें आसा की जेका कोणाक चान्स दिता तो कमीत कमी एक थंय 2 ना तरी म्युनिसिपालिटीक निवडून येयल्लो आसपाक जाय, ताका खंय तरी एक्सपिरियन्स आसपाक जाय अशें म्हणून आमकां आयकोंक मेळटात। पळयात सध्या तरी आमी पळयता आसतना फोंड्यान जो नगराध्यक्ष आसा रितेश रवी नायक आसा, आनी फुडलो जर कोण जातलो नगराध्यक्ष तेजेर सगळ्यांचें लक्ष लागून रावल्लें आसात की दुसरो नगराध्यक्ष कोण आसतलो आनी रितेशूच उरतलो काय रितेश खंय तरी रिजायन जातलो हेजेर सगळ्यांचें लक्ष लागून लागलेलें आसात। तशेंच जेन्ना 5 वर्सां आसा, जी 5 वर्सां भितर प्रत्येकाक एक वर्स वांटून दिल्लें, तेन्ना सगळे जाण एकी कडेन येवन एकी कडेन बसोन खंय तरी हेजेरूय बी चर्चा जाल्ली, जेणे करून प्रत्येक वर्सा जो आसा हो वेगळो वेगळो नगर अध्यक्ष आसा हो जातलो म्हणून। पळयत रावत न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक।